दिसपट्टी आयकोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. जुलयाची 20 तारीख 2024. तांकां वळखून काडटल्यात. माथ्याचें शुभ वर्तमान 7 आनी वोड 16. तांची फळां पळोवन तुमी तांकां वळखून काडटल्यात. कांटांतल्यान कोणें काय दाखो काडल्यात काय, आनीक झिरकुटांतल्यान कोणें काय अंजिरां काडल्यांक जायत. जेजू क्रिस्त जेन्ना पळय खोटे प्रवादी विशीं शिकयतालो पळय तेन्ना ते लोकांक एक वर्तें सोद शिकयता. आनी हें सोद जावन आसा पळय तांची फळां वरवीं तुमी तांकां वळखून काडटल्यांत. पळयच, खरे प्रवादी आसात आनी थंयसर त्याच भाशेन खोटे प्रवादी आसतले. आनीक हे सगळे कोले कशेय आसतले आनीक बरे मेंढरे आसतले. बरे पळय स्वर्गदूत आसतना तांचे मदें थिंगासर सैतान पासून एक उजवाडाचो आंच बुडवो कसो येतलो जाल्यार अशें आमी कशें हें तांकां पारखूं येता. भायल्यान पळोवंक तें एकूच भाशेन दिसता आनीक थोडीं फळां तशींच पळय एक काट्याचें एक झिरकूट कशें आसा पळय तें बागतान म्हणटा पळय तें एक झाड कशें ताचेर हे दाखो फुलतात, पूण ते पळोवंक त्योच भाशेन दिसतात. पूण तेन्ना चाकोंक गेल्यार तुका गमता ती दाख न्हू म्हणून. आनी त्याच भाशेन इस्रायलाक पासून पळय ब्राम्बल्स म्हणून एक सुवात आसा, थंयसर सारके अंजिरा भाशेनूच आनी एक फळ आसा. आनीक जेन्ना तूं पळय तें अंजिरा भाशेन दुसरें जें फळ तूं चाकोन पळयता पळय तुका गमोन येता तें अंजीर न्हू म्हणून. जाल्यार भायल्यान तें एकूच दिसता, पूण चाकोंक गेल्यार ते फळाचें अंतर गमता. पळय, खोट्या हितूंतल्यान वायट हितूंतल्यान बरें येवचें ना. ऑलिव्ह झाडांतल्यान अंजीराचीं फळां जावचीं नात. ब्राम्बल्स म्हणटा पळय तितूंतल्यान दाखो येवचे नात. आनीक त्याच भाशेन आमकां तांची फळां पळोवन तें झाडाचें आमकां कमोन येता. कितें एक ग्रेक भाशेची म्हणणी आसा, जशीं पळय ताजीं मुळां तशीं ताजीं फळां. आनीक ओतम्या भितर कशें आमी पारखूंक जाता पळय, तुका कशें गमोन येतलें एक अभिशेक केलो देवाचो चाकर आनीक एक दोंगी पळय तो आपूण देवाचो चाकर कसो थिंगासर सेवा करता तांचे फळां वरवीं. पळय जो दोंगी आसा पळय तो थोडेच वेळार पासून ताजें करूंक जाता. आनीक रोखडेंच पळय ताजो पळय खरो पळय तो स्वभाव आसा पळय ती खरो ताजें फळ आसा पळय तें रोखडेंच कमोन येतलें. पळय ते खोटे प्रवादी आसात पळय ते आपल्याचेच स्वार्थी भशेन चिंततात आनीक ते दुसऱ्याची पळय हिंडाची पळय ती कुयदाद कित्याक करता, फकत आपल्याचे फायद्या पासत, आपल्याचे हिंडे पासत, आपल्याचे शेळये पासत ते जीव दिवच्याक तयार आसचे नात. आनी जेजूच्या वेळार पासून जायते थिंगासर फारिसी सादिसी आनीक ते शास्त्री आसलेले आनीक ते सगळे आपल्याचे व्हडले व्हडले तांकां पळय जाणवाय आसा पळय ती देवाची उतराची पळय ते उलयताले, पूण ते सगळे आपल्याचे स्वार्थीचे भशेन आपल्याच्या स्वार्थाचे ते पळयताले आनी तांच्या जिवितान कसलींच ओत्मीक फळां दिश्टी पडनासलीं. आनी जेजू क्रिस्त तांकां सारकें तेंची फळां वळखतालो आनी त्या पासत तांकां ताणें म्हटलें, तुमी भायल्यान धुवन काडलेली काशांव कशें आनीक आनी मेंढऱ्याचे चामड्यान तुमी कोले कशे जियेतात. देवाच्या भुरग्यांनो, तुमी तुमची तपासणी करात, तुमच्या भितर ही कसलीं फळां दिश्टी पडटा काय. जेजू क्रिस्ताची स्वभाव तुमचे भितर तसलीं फळां दिश्टी पडटा काय नियाळ करात. एफेसकारांक बरयल्ली चीट 5 आनीक वोड 9 आनी 10. खरेंच उजवाडाचीं कामां सगळ्या जिनसाचें बरेंपण, प्रामाणीकपण आनीक सोद सोम्याक कितें अदीक मानता तें सोदून काडटात. आमेन. सकाळचें वाचप स्तोत्र 26, 27 आनीक 28 सांजचें वाचप 2 इतिहास 22. सोरेस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.